त्या ॲडून पुढे त्या ॲडून फोटो बी घेण्यावर असतो ना फोटो चंद्रकांत बुधाजी नायक पर्रीकर आणि सर आम्ही त्या मालकाक सांगलेले हे करा म्हणून त्याची चूक कशान हांगा ते भास्कराचे जमणीन जी तिथे आसा तो आमकां एक विरोधक आसा तो केस करीत म्हणून तेंच्यांनी ती हाणांक ना नाजाल्यार ते हाणटले म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता तुमी हें करा की असली झाडां लायसनाक लागून फळमची न्हू की लायसनाक जसो पडलो काय ते थंयच उरता खूब काम न्हय तें म्हणून जेनी तेणी आपल्या घरा देगेक लायिल्लें झाड डेंजर आसा म्हणून सरकाराक कळयलें की ना मागीर सरकार येवन पळोवप आनी आपूण तें चॅक करप आनी फॉरेस्टाचे आनी कोणाची हें हाडची न्हू अशें हांव मागता कित्याक ताका लागून खूब वेळ जाता हें हांव उदाहरण सांगलें तांकां म्हाका खबर आहा हांव गव्हर्मेंट सर्वेंट बाबा कितलो लुकसाण जालो आमकां ते लुकसाण आतां म्हाका कळना न्हू तो आमी घर कितें डिवायड डॅमेज जाले म्हाजो पुतण्याचो थंय तो भाय म्हण ताका आमी आपयला म्हण आमी ते एस्टिमेट करपाक आतां जमना न्हू पूण बरी हेवी हें जालें डॅमेज जाला लुकसाण ये आनी ये तुमी म्हाका उलय म्हटल्या बरोबर हेचे म्हाजें उलोवप मुख्य कितें जाणा फुडें सुद्दां धाडा तो एक शनीय चंद्रकांत बी ना 88 इयर्स तेचो अनुभव असो की ती झाडां आसलेली लायसनाक लागून उरतात तेन्ना ते काही त्यातल्या झाडांक लायसनाक लागून वेळ काडचो न्हू ते सरकारान चॅक करचें आनी हें करचें. हे केन्ना पडलें झाड केन्ना पडलें? हां झाड कितल्यांक पडलें? पावणे धा. हय आनी एक मॅडम असो आमाडो आसा न्हू ते आमाड्याचें झाड तें हांव अनुभवी म्हणून ते रस्त्याक जाला गटराक आमचेंय न्हू तेंचेंय न्हू म्हणून ती हांव पळयलें आनी अशी डॅमेज कंट्रोल करची जबाबदार सरपंच पंचायत न्हू हांव बरें बरोवन धाडलें अशें आमाडे झाड आसा ते डेंजर आसा तेन्ना ते पळोवन बेगीन हाडांक लावचें. सरपंच येयलो सेक्रेटरी येयलो ते विचार खंयचें झाड ते पळय तुमी पळय म्हणून ते पळोवन बी गेले पूण कांय एक्शन घेतलें म्हणून तुमकां हांव सांगता हें आतां आनी एक काल कितें जावपाचें मोक्षें जावप आमचे थंय कारण ती गर्दी न्हू कपडे सुकत घालपाक ते वायरी पळयल्ले ते थंय घालून वयता ते तळ्ळे काल हांव वखळ जाल्या म्हणून थंय ते पडंक ना थंय नाक्षी काडून गेल्लो असो रावान म्हण ते काल जर जाला जाल्यार तशें लक्षांत घेतलें म्हण तुमी तशें बरें करा हांव मागलें म्हणटा तो आमाडो योग तसो लोक येता वयता भुरगीं कोणें पळयत जाल्यार मरण पावूंक त्या आमाड्याचें सांगलां तेणी पंचायतीक कळयलां सरपंच बी पळोवन गेलो काय ऍक्शन कांय एक्शन घेवचें खंयची पंचायत तुमकां लागता? तिवी पंचायत हें करचें तिवी पंचायत आमकां 10 कॉल येयल्ले की पिणा नायकवाडो घरार झाड पडलां म्हणून वेलीची झाड पडलां सो आमी दुसरे कडेन कॉलाक घाल्ले ते आमी काबार करून इमिडिएटली आमी हांगा टर्न आवट केले
आणि हांगा येवन आमी ते आतां काम करूंक लागला ऑलमोस्ट जाला आतां आनी एक 10 मिनट क्लियर जाता तर कितें लुकसाण बी जाला तेंचे म्हाका दिसता एक 5,000 सुमार नुकसान जालां हें सांगता